ज्या तरेन आंब्याचें पीक आसा आनी फूड अँड ड्रग्स हांणी रेडी मारप स्टार्ट केला की कॅमिकल मेळटा. सो आंब्याच्या ह्या सिजना भितर भुरगे रावता की आंबे खावपाक, पूण हें जें चल्लां तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय कितें आसा खबर आहा, रेड मारप ही बरी गजाल ना न्ही, की खरेंच कॅमिकलाचे आंबे का बरे आंबे हे पळोवपाक लागून आनी कितें खावपाचें न्ही ते लोकांक त्रास जावपाक जायना शरिराक, तेजे पासून रोग उत्पन्न जावंक जायना, कॅमिकल अशें शरिरान वचप न्ही अशें म्हणून रेड मारप न्ही जाल्यार बरी गजाल. पूण म्हाका एक विचारीन दिसता की आंबे येता तेन्नाच तुमकां कित्याक उगडस येता, हेच्या भितर वर्सभर खंयच दिश्टी पडना हे फ्रूट अँड ड्रग्सवाले. भाजी पळयल्यार ती तसली येता, ती केळी पळयल्यार ती खाता, केळी रूच नासता, ती केन्ना येवन पळयना. आनी बाकीचे तूं बाजारान अननस पळयशी, बाकीचे फ्रूट आसा ते येता न्हू, हांकां केन्ना दिश्टी पडना फ्रूट अँड ड्रग्सवाले. फॉर्म्युलिनाचे ते नुस्तें येता थंयय ते दिश्टी पडना. खंय तरी आपले सेट करपाक हे सगळें नाटक करता काय कितें अशें आमकां दिसता. पळोवपाक गेले जाल्यार हे सेटूच करता कशें दिसता, आंब्याच्या वेळार तुता आनी सबंद वर्सां खंय रे बाबा तूं न्हिदलेलो आसता अशें विचारीन दिसता. आंबे येता त्या वेळार तुमकां चॅकींग येता, हें सगळें तुमी पळयता, बरी गजाल आसा. लोकांचे तुमी इतले जिवाक हें करता, तुमी टेस्टिंगेक धाडटा म्हणटा, फॉर्म्युलिनाचें नुस्तें येता तेन्ना तुमी हें करता म्हणटा. कोणी येयलो विचारूंक येयले जाल्यार तुमी तांकां आन्सर तुमी दिना. रिपोर्टर हे पळय पाळोळ्यान थंयसर बी रिपोर्टर वचून ते गाडी ओपन करूंक लायल्या, तुवें केन्ना टेस्ट करूंक मेळ जाल्यार ते तेंचे आन्सर आसना. हे आतां आंबे येता कोण तरी हाडटा ते पयलींच पळोवंक जाय आसलेले, हे रेड मारता आनी सबंद वर्स लोकांनी ते कॅमिकलाचे सगळे खायत रावपाचे. एक कितें फ्रूट घेवन दिसता रे लोकांक बाजारात, हय लोक घेतात. हेकाच लागून काणकोण म्हणनाका, सांकळे म्हणनाका, गांवांनी पपय जावं कितें भाजी जावं हे लोक अशें घेवपाक लागले आतां. हेंचे सगळे कॅमिकलाचेच मेळटा आनी हे अशें न्हिदोन रावता म्हणून हें अशें जाता. ऑफिसर जर सदांच जागे जाले जाल्यार हें अशें जावचें ना. ती केळी बिळी येता ती पळोवपाची आसा, तूं व्हरोन दवर तांकां. एक आज हाडली फाल्यां तूं काळे कीट जातात ती, आनी खावपाक जाल्यार तांकां एका वेळार आमी न्ही केळे साली सकट खातालीं, इतली टेस्ट आसलेलो त्या केळ्याक. आतां तूं पळयलें साली सकट केळें खाल्लें जाल्यार सुद्दां ते रूच आसना. ते एप्पल म्हटल्यार तशें सगळे हितून इंजेक्शन दिवन सगळें केल्लें आसता. कित्याक हे फ्रूट अँड ड्रग आसता पळय ते लोक न्हिदलेले आसता म्हणून. आनी कितें तरी एक वर्सान झेत मारूंक जाय म्हणून आंब्याच्या सिजना वेळार येता ते. बाकीचे कंटिन्यू दवरा न्ही, बाजारान बिजारान भोंवा न्ही. वजन कशें केलां तें पळय, म्हारगाय कितली वाडयल्या ती पळय. ते फ्रूट कशा रितीने ते लोक खंयसून हाडले, कितें हाडले, खंयचे हेतून हाडले, सगळे चवकशी करूंक जाय. हांकां काम नाका. एक आतां दाखयता ते सबंद वर्साक आमी रेड मारलो आनी आमी सीज केले हे दाखोवपाक जे ते आतां म्हापशा भोंवता, खंयचे पणजे भोंवतले, सगळे मार्केट पळय कसले कुसला ते हेच सांगूंक सोदता. ट्युरिस्टांक खंय बुरशीपणां करता मेळटा ते रांदता म्हूण ट्युरिस्टांक बंदी हाडपाचें सीएम उलयलो. आतां आंबे चडान चड म्हाका दिसता भायल्या स्टेटींतल्यानूच येता, गोंयाक तरी पिकावळ कमी आसा. सो ह्या बद्दल गोंयच्या सीएमाचें कितें स्टेटमेंट आयलां बीन? सीएम कितें म्हणटलो, सीएमाक उलोवपाची पयली रीत ना. एक स्टेटमेंट तो काडटा पळय ना, मारवाडीचो एक स्टेटमेंट काडलो, आनी कोणाचे भिवपाची गरज ना म्हणून स्टेटमेंट काडटा, आनी महाराष्ट्राच्या लोकांचे स्टेटमेंट काडटा. तो दोनी भाशा सगळ्यांची भाशे बद्दलूय उलयता. आतां आंबेडकराचो पुतळोय बसयता म्हणटा, शिवाजीची पब्लिसिटीय करता म्हणटा. सगळे हे लोक सगळे करता पूण हांकां एक्कूय हेंचे धड आसना. कळ्ळें तुका? आंबे हे बी आसा पळय, पणस जावं आंबे जावं ह्यो वस्तू मरे त्या सिजना वेळार लोकांक मेळटा. कळ्ळें तुका न्ही? आनी अशा वेळार खरें म्हणून जाल्यार लोकांक ते दिसता की एक बरोबर व्हरचें आनी पीक घालचें, तांकां वखदां मारून ते लोकां पर्यंत. हे जर पयलीं पासून जर स्ट्रीक दवरता, घरान पयलीं आमचे आमी काडले आनी सायडीक दवरले एक 25 न्हू, वासान घमघमतालें घर. आंब्यान आमच्या मानकुराद आंब्यान घर वासान घमघमतालें. आमचे चीफ मिनिस्टराक ते तसले कांय खबर ना. ताका कितें आसा, ताका बरें पावता न्हू म्हणून बाकीच्या संवसारान गोंया बरें कितें जालां तें ताका पुडून वचूना. आनी तो कितें उलयतलो असल्यांनी? आतां ते पळय ते कुसलेले लोक कचरो उडयता ट्युरिस्टाचे, हांगा रांदता म्हणून तो ते उलयता. आनी हे जे लोक भायर वयता ते करना. आतां ते इतले आंबे हे जाले येयले गोंयान, हे आतां खंय कुसयतलो?
तांकां आमी एक सजेशन सुद्दां दिल्लें की अशें कितें तरी हें जाता तें बरें फोणकुलां केदी व्हडली व्हडली फोणकुलां तितून घालून माती घालून सगळें वेवस्थीत करूंक जाता म्हणून. पण हेंचें तसलें ना, हेंचें खंयच्याच हेजर लक्ष ना, फक्त आज्जेचो बोटवो हेजेर लक्ष आहा. आतां ते आंब्याकारा कडसून कितें तरी उखलपाक लागून सगळी तयारी चल्ले आसतले, बाकीच्यांक कडसून सगळ्यांक कडसून मेळटा म्हणून हें नाका जाल्लें आमकां भाजी जावं फळ बी आसा ते नाका जाल्लें आमकां खावचें पडटा. आतां ते आंब्या कडेन सेटींग करूंक नाका म्हणून हें सेटींग चल्लां आनी कांय ना. थँक्यू.